वास्को नुस्तें विक्रेत्यां खातीर केल्ली वेवस्था तांच्या गरजे प्रमाण जाली ना. रस्त्यार आनी दुकानांनी बेकायदेशीर नुस्तें विकपाच्यो घडणुको चालूच आसात. हे बेगोबेग थांबयात. थळाव्यांची मागणी नेट धरपाक लागल्या. पळयात पुराय बातमी. वास्को नुस्तें विक्रेत्यांचे विनवणे उपरांत शुक्रारा वास्कोचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार आनी हेर अधिकाऱ्यांनी नुस्तें बाजारांतल्या मार्केट प्रकल्पाची पळोवणी केली. होलसेल विक्रो बंद जालो ना जाल्यार रस्त्यार देंवपाची शिटकावणी नुस्तेकारांनी दिल्या. हें एक्चुअली कांय नासलेलें, एक्चुअली थोडे तेंच्या हितून डावट आसलेलो, म्हणल्यार बाबा बसपाची कशें केलां काय म्हणून. पूण लास्ट टायम आमी तांकां ऑलरेडी दाखयलेलें, दोन टायपाचें मार्केट दाखयलें, एक म्हापशाचें आनी पणजेचें. म्हूण तेंच्यांनी पणजेचें डन केल्लेलें आनी त्या प्रमाणे आमी केल्लेलें. पूण थोड्यांच्या हेंकां तांकां खबर नासलें बाबा, बाकीच्या लोकांक, बाकीच्या नुस्तें विकपी तांकां खबर नासलें, म्हणून तेंच्यांनी कन्फ्यूज केलें सगळ्या बाकीच्यांक. मागीर ती येयली हांगा आनी तांकां दाखयलें आनी तांकां जाय तशें ते पळयलें तेंच्यांनी आनी they are very happy. अशें व्हडलो प्रॉब्लम कांय ना. असो बसो कितें सगळीं एकठांय आसता म्हणल्यार बोवाळ जाता, तेच्या मागीर आनी कांय ना, सगळें ऑल हॅपी विथ ते. मिसअंडरस्टँडिंग हां, मातशें मिसअंडरस्टँडिंग, एकामेकाक कोण कोण कितें उलयता न्हू, मागीर तें मिसअंडरस्टँडिंग जाता. मार्केट एंड ऑफ एप्रील बीन जायत, एप्रील मे, एप्रील मे. हां, तें जायशें जातलें. इन्स्पेक्शन जालें तेका आमी सांगलेलें तें खंयच्यान ओपन कर म्हणून, तेणें तें वयर केलां आनी पॅक केलेलें. तेका लागून तांकां आपोवन हाडलेलें म्हणजे तें ओपन कर म्हणून. आतां कितें जालां? आतां तें ओपन करता म्हूण सांगलें तेणें. अशें मागलां मार्केट कशें जावचें तें, कशें जावचें तुमी सांगलां? मार्केट बरें जाता म्हणून सांगलें तेणें आनी तेका सांगलां आमी, जरी तर तें बंद जायना थिंगा, तें गाडी बाडी कांय बंद जायना जाल्यार मार्केट आनी बांदून कांय फायदो ना म्हूण सांगलें तेका. आमी परतून रस्त्यार वयतली म्हूण सांगलें. होलसेल विकता तें बंद जायना जाल्यार. सेक्शन म्हणल्यार कितें जालां, आतां आमचो वास्को न्यू फिश मार्केटाचें काम चालू आहा. पयलें सद्या फिश मार्केटाचें काम चालू जावचें पयलीं आमचे MLA जावं आमचे कावन्सिलरांनी सगल्यांनी व्हडले व्हडले ऑफिसरांनी आमकां सांगलेलें की आमचे भयणाक कसो बाजार जावं तसो बांदून दितले म्हूण. आनी दोन ऑप्शन हाडलेले, एक पणजेचो आनी एक म्हापशेंचो, हे दोन ऑप्शन हाडलेले तेणी. आनी आमचो आमच्या भयणाचो डिमांड आहा ह्या मार्केटान 250 लोक बसपाक आहा म्हूण. जाल्यार त्या प्रमाणे आमच्या इंजिनियरान 250 लोकांकूय एडजस्ट करपाक केल्लें. आतां कितें जालां, हें जें पळय बांदपाक स्टार्ट केलां, सिटींग एरेंजमेंट तेंगेलें सारकें जावूं ना, सारकें जावूं ना कारणाक लागून आयज आमची सगळीं भयणां मार्केट बंद करून दाखोवपाक येयलीं की हें एरेंजमेंट जें पळय तुमचें आहा, जें पळय तुमी एरेंजमेंट कितें केलां तें सारकें ना म्हूण. जाल्यार हितून मातसो इंजिनियराक मातसो त्रास जातलो की परतून शॉर्टकट हें करपाक, पत्ते दिवपाक. जाल्यार इंजिनियर कितें म्हणटा, तुमी 250 लोक मागलेलो आहा, 250 लोक बसपाक मागलो आहा, 250 लोक मागलेलो आहा, त्या कारणाक लागून मातसो तुमकां तुमी एडजस्ट करूंक पडटलें बसता थिंगा. जाल्यार आमी तेका आतां तेणी तेका सांगलां की बाबा ते भाशेन जावपा ना, तूं आमकां सगळे लोकांक 250 लोकांक बरो सॅटिस्फाय असो दी बाजार, कित्याक गिरायकाक सॅटिस्फाय आनी जालां काम बरें आहा चालू ना अशें म्हूण कांय ना. जाल्यार आनी हे जे पळय आमचे ऑथॉरिटी आहा, चेअरपर्सन आहा जावं CEO आहा, हे रोखडे काल आमी तांकां जापायले, आयज ते रोखडे येयले, हेजेर नो डावट. बट कितें हो बाजार फुडें उरतलो आनी फुडें उरपा लागून बरो जावपा लागून आयज हे बायलां सगळे आमचे हे भयणां येयले दाखोवपाक की हें जें पळय तुमी आतां तेणी दुरीक देखून काडलां तें बरें वयर काडलां, पूण ह्या लोकांक मातशें मोतीन वचपाक टायम वयतलो, ती जमनीची हायट येतली आनी सगळे भाशेन पायपांतल्यान उदक बीन भायर वयतलें तें तेणी दाखयलां. आमचो आतां हिंगा सकल आनी एक डिमांड आहलो आनी सांगलोलें हे भयणांनी की टॉयलेट जी पळय आहा ती टॉयलेट सकलच करची म्हूण, कित्याक वॉशरूम is a important आनी बायलांचो. आयज तेणी काडला आनी वयर घायला टॉयलेट, वयर घायल्या कारणान तुमी जाणाय, आमी जाणाय, सगलो लोक संवसारांत जाणा की कितेंय प्रोजेक्ट जो पळय गोवोरमेंटाचो आसता ते लिफ्टी बीन देरेफेंत बंद पडटाय, मागीर त्यो मेंटेनन्स करपाक कोण येयनाय. सो तो मातसो तांकां एक भंय पडलेलो आहा, तांकां एक भिरांत पडलो आहा की टॉयलेट फाल्यां वयर बांदली आनी टॉयलेटीन लिफ्ट मोडली, ते भयण आमच्या भयणा कडेन थोड्या कडेन वयर पावण्यांचेर चलपा जायना, चडल्यार देंवपा जायना आनी लिफ्ट तर बंद पडली जाल्यार मागीर ती हिंगसान घार वयतली आनी वॉशरूम करून येतली म्हणल्यार आनी वॉशरूमूय थिंगाय बरो पयस आहा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी.